वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलांक. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आमगे इंडियेक कितें चलत तें. म्हाका हांसोकूय येता एक वाटेन आनी एक वाटेन रडोंकूय येता. हांसोंक कितें येता तें सांगत तुमकां आनी रडोंकूय कितें येता तेंवूय सांगता. हांसो येता पिशेपणा लागून. आनीक रडो येता आमगे इंडियेक वाट लावन उडयली म्हूण. आतां तुमकां सारकें एक्सप्लेन कोता. जेन्ना कोवीड दुयेंस येयलें तेवड्या आख्या संवसाराचेर येयल्लें तेन्ना हांव USA आसलोलो. आनीक आमगे कामां चोयता तरी हांव सदांच न्यूज चोयतालो. एक पाट कामाचेर चोयतालो. आमी तेश कोन्न व्हडलें आसना कित्याक सगळें आमगे टायम मेळटा तेवड्या न्यूज हांव चोयतालो हिंदीचो आनी गोंयचो. आमगेलो प्रायम मिनिस्टर मोदी जेन्ना कोवीड हें जालें तेवड्या सगळें अनाउन्स केलें तेणें लात वाजोवपाक. हे कारणान लागून म्हाका हें पिशेपणा लागून म्हाका हांसूं येयलें. आनी ही लात वाजोवपाक तेगे सांगण्यांनी तितूंक अमिताभ बच्चन लागून आहा ती लात वाजोवपाक. लात वाजोवन तेश कोन्न दुयेंस वयत जायत दोतोरा आनी गरजू ना. आनी हांव हेजेर कितें सांगत तें तुमी म्हाका रिप्लाय दिची. एसो पिशेपण आख्या संवसारान चोयलां लात वाजताय ते इंडियेक. आनी लोक जायत घोडे हांशिल्लो आसतलो भितरल्या भितरले. कितें इंडियेक आमगेले बरे बरे व्हडले शिकलो मनीस आहाय आनीक सगळें आहा पूण एसो पिशेपण हांवें पयलीं केन्नाय चोवूं ना. लात वाजोय म्हळ्यार सगळे लात वाजोवपा लागले. कितें कोण सांगता PM मोदी आतां. हें व्हडलें पिशेपण. तुमकां कितें दिसता हांव सांगत तें रॉंग ओ रायट. आतां हो पयलीं पार्ट जालो. आतां सेकंड पार्ट येता. आतां अमेरिका आनी इराणाक वॉर चलता तेंगे हें जाता कितें बंद कोताय रस्तो आनी कितें कोताय पेट्रोला प्रायस सगळ्या हें जालो आहा दुकूड जालो आहा. लोकां बाबड्या जेवणां त्रास जाताय. जाय जाणांगे सिरिस्योय गेल्याय. आनीक आतां आंकोळे PM मोदी सांगता कितें सांगता तुमी इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल जायना काय, पेट्रोल चड उजाक ना काय, बसान तुमी हें कोरयाय, काम घरा कसोत कोरयाय, आनीक भांगार घेयना काय. आनी थोडे दिसान घोडे म्हणीत तो एकू टायमा जेयाय म्हूण. हें केसो पिशेपण. तुमको सांगाय इंडिया सांबाळूंक जायना तुमचे असो पिशे आहाय देखून ते आनीक तेका सपोर्ट करपा आनीक एक मनीस आसताय तसले आवटे. आनी आमगे CM कितें मोदीन सांगिल्लें तें तेगे फॉलो करया म्हूण सांगता. कित्याक लागून तुमी बरी गाडयेन हेणे तेणे भोंवताय. तुमगे हेका जाय जाल्यार तुमी फ्लायटान वयताय सगळें कोताय आनी गरीब मनशान सॅक्रिफायस करपाचें. ते GST पयशे मारले ते सगळे भायर काडाय. तुमगे बोडसा मन कित्याक दोले GST पड घेताय ते पयशे भायर काडाय. हाडाय पेट्रोल कितें ना तें हाडाय इंडियेक लोकांक दियाय. केशो पिशेपण हें घेवन बसल्याय आवटसाणी. आतां केरला चोयाय. तो फिल्म एक्टर जावन तेका करोडान
लाखांनी करोडांनी पयशे आहाय ताका पयशांक गरज ना. केरळाक तो आतां काँग्रेस येयला आनी जावं म्हणटा तो मनीस बरो भुरगो आनीक तो लोकां खातीर आतां वावरतलो केरळाक. हें म्हाका दिसता 100% लागता आनी थिंगा लोकां सगल्यांक तेजी भावार्थ आहा त्या भुरग्याचेर. ताका पयशांक गरज ना. तो लोकां खातीर वयस वावरला. आतां इलेक्शनां हें जावन तो हें जाला आनी हें कोत्तलो. तेज भाशेन आमगे गोंयाय तेज भाशेन कितें बरें जाल्या पूण मागोता. आनीक मोदी पळय आहा न्हू तो कचरो कोंता येवपा न्हू. तो फोंडांकूय घालपाचो सगल्यांक. हालीं तो व्हडल्या व्हडल्या मनशांकूच सगलीं आख्खे आमगे हे इंडिये सगळे आहा ते तेमच्या हातांक आयले. लॉसान जाता म्हूण सगळे कोण अदाणी आनी कोण तेमच्या हातां सोडले तेण सगळे आख्या इंडियेक. आनी तो हात धरून मेकळो जावन आहा. असो मनीस आमगे लोक पयलीं बरो न्हू. असो मनशां इलेक्ट करून हाडटाय आनी आख्खे इंडिये वाट लावन उडयताय. तुमी सांगोचें हें हांव कितें सांगत तें सारकें तो रॉंग तें. जाय दिसा हांवें विडियो घायलो ना. पयर घायिल्लो बेश्तो हें आमगेलें आयतरा तें काळो तें. पूण हें मुज तकल्यां सारकें हें जावपा लागलें. हेजेर कोणूय उलोवपा सोदनाय. थोडे उलयताय ना न्हू. तुमकां दिसना हें पिशेपण म्हणून. लात वाजयल्यार कोरोना वयता, दुयेंस वयता. आनीक भांगार घेयना काय, कितें इंटरनॅशनल फ्लायट तुमी हें कोना काय, काजराक भुरग्यांक भांगार तुमी घेयना काय, आनी कितें कोना काय, आनी कितें पेट्रोल यूज कोना काय, कितें बस यूज कोना काय, घराको रावन काम कराय. हें केसो पिशेपण. तुम होनाडी तुमकां देश चलोवपाक तुमकां जायना त्या खातीर जाय नाल्यार दुसऱ्या हातान दियाय कोणाकय. असो पिशेपण कोनाकाय. इतल्यान मुगे ते हे संपयता व्हिडियो. तुमकां सगल्यांक चड देव बरो करूं म्हणटा. कोण सबस्क्रायब केलें ना तेम सबस्क्रायब कराय आनी सबस्क्रायब केलें तेम चड देव बरो करूं आनी मुगे चॅनलाक सपोर्ट कराय. थँक्यू वेरी मच. मागीर दुसरे व्हिडियोचेर मेळचें. बाय बाय.